प्रेज लॉर्ड. देव बरी सांज दिवं तुमकां समेस्तांक. आयच्या ह्या सांजेच्या वेळार कालच्या दिसा आमी केल्या त्या परबेचो नियाळ आमी करुया. सुम्यान आमचे पासत वारयलें तें रगत आनी दिल्ली आपली कूड. केदो व्हरतो त्याग, केदो व्हरतो मोग. म्हज्या मोगाळ भावनांनी बिण्णो, ह्या मोगाक आमी पाटी कितें दिवया, अर्गां स्तुती दिवया आनी ताच्या मोगान जियोंक निर्धार घेवया. चलया भाव भयणांनो, गितां गावून ताची स्तुती करया. सगळीं सांगात मेळया, ताळी मिटोवन गावया. गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनागाती. सगळी सांगता, गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मनागाती. हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती. हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मनाखातीर. हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती. भाव भयणांनो, कोणी तरी एका बऱ्या मनशा खातीर आपलो जीव दिवंक तयार जायत, पूण एका पाटक्या खातीर कोण मरोंक तयार जातलो? म्हज्या मोगाळ भावनांनी भयण हे उतार बारीकसाणेन आमी नियाळ्यार तो व्हरतो मोग, ते व्हरते बरेपण जेजूचें आमच्यान समजून घेवंक जाता. मोगाळ भावनांनी भयणो, तुज्या म्हज्या आत्म्या खातीर तो मरोंक तयार जालो म्हणटास. म्हज्या मोगाळ भावनांनी भयणो, तुजो म्हजो आत्मो ताका कितलो चड मोग आसो. ताणें म्हणा तुमकां जोडून दिवंक हांव कितेंय करूंक तयार आसा, आनी तें ताणें केलें. आयच्या दिसा तो व्हरतो मोग नियाळून सांगात गावया. पातक्याचो मोग ताणें केलो, आमचे खातीर तो कुसार मेलो. पातक्याचो मोग ताणें केलो, आमचे खातीर तो कुसार मेलो. पातकां तावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. पातकां तावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या मनाखातीर. सगळीं सांगाता, गीत गावन स्तुती जेजूच्या मनाखातीर. हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती. हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती. एकलो पातकी देवा थंय परतून येता तेन्ना सरकार एक व्हड दबासो मोगाचें न्हू, व्हड खुशालकाय, व्हड संतोष. आंच पडवे नाचतात, सांत भक्त गायन करतात. तांच्या सांगाता आमी एक जावया गायन करूंक, नाचून मोगाळ भावनांनी भयणो व्हडा उल्हासान बरी मनशां देवा मुखार नाचतात म्हूण सांगलें आसा. आनी आयच्या दिसा आमच्या पासत मरून आपली कूड आपले रगत दिवन ताणें आमकां ताचे मुखार ताची स्तुती करून नाचून येवंक फावो केला. देखून सगळीं सांगात मेळोवन गावया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या मनाखातीर. हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती. सगळीं सांगात आनी व्हडल्यान, गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मनाखातीर. हालेलुया हसिया करूंक ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया.
गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती पातक्यांची स्वासा लागी सोड लागी आणि जेतना पातकी मनीस देवाक उलो मागता आपल्या पातकाच्या कोणात हावन आणि आपल्या पाताक सोडूंक तयार जाता देव ताच्या लागीं केदींच विचारिना कितें सगळें केलाय तुवें कित्याक केलाय देव इतलेंच म्हणटा आतां कितें कोत्ताय म्हजे मुखार भावन आनी भयणो आयचे दिसा जर तर आमी देवा थंय परतून येवंक तयार जाता कितलेंय व्हड जावं दी तें आमचे पाताक जेजू म्हणटा रक्तवर्णाचे ते आसल्यारी खापसा बरी हांव नितळ करतलो हो विश्वास दवरून समयाचे हाजीरपण अनुभव करूंक आमी अत्रेक या आनी सांगाता गायन करुया गीत गाऊन स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती वडाता भजन गावया गीत गाऊन स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता बेगीन पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता बेगीन स्तुती ताची गावंक आमी कितली बागी सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी स्तुती ताची गावंक आमी कितली बागी सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी गीत गाऊन स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर गीत गाऊन स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती करूंक ताची स्तुती करूंक ताची स्तुती हालेलुया हालेलुया सगळी आम्ही सांगता मिळून आमचे तोंड उक्ते करून देवाची स्तुती करूया हालेलुया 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 गीत गाऊन स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हसिया करूंक ताची स्तुती करूंक ताची स्तुती करूंक ताची स्तुती Praise the Lord, hallelujah. मगे बाळांनी भयणीनो सामान्य जावन आमी म्हणटा म्हाका जायतो राग येता जायती जाणां येवन म्हणटात म्हाका इतलो राग येता की बाबा कितें करीचें म्हण कळीक जायना रेती वेळार थोड्या म्हणजे आसा म्हाका तो राग कंट्रोल करूंकच जायना ह्या वेळार आमी सामान्य जावन म्हजे रेतीन दिसारचें एक सवाल आसा ल्हानतावन आजून पर्यंत राग येनातलीं कितलीं जाणां आसात आनी राग येनातलीं कितलीं जाणां आसात तुमी हात वयर करा म्हळ्यार म्हाका हे दळवरेक खंयच्याय रेतीन राग येनातलीं हात वयर केल्ली कोणी मेळोनात ते दळ हांवें विचारचें आनी एक सवाल जावन आसा राग बरो गी या वायट ते दळा तांकां समस्या
आता बरो म्हणची हात उकला म्हणटाना काय एक साधारण एक 10% मात्र बरो म्हणटात. राग वायट गी म्हणून सांगल्यार उरले 90% सक्कडी वायट म्हणल्यार हात उकलतात. तर राग बरो गी वायट गी म्हणून आमी विचारले जाल्यार थोड्यांक बघता राग बरो न्ही त्या देखून राग येवं नजो. थोडे जाणां बघता राग येत वड न्ही. पूण आमी आमचेतल्या की तर्क करच्या बदलाक सम पाऊल एपेसकारांक बरयल्या पत्रांत 4 अध्याय 26 आनी 27 वळींत आमकां राग येत गी ना गी म्हणून ह्या रितीर तो आमकां सांगता. सम पाऊल कितें म्हणटा पळया, तुमकां राग येवचो आसा, राग फातकाक कारण ना जावं दी. पळया, तुमकां राग येवचो आसा, तो येवन घेवन म्हणटा सांगना. राग येवचो आसा म्हण तो एक सवाल विचारता. तेन्ना ताचो अर्थ राग फातकाक कारण ना जावं दी. राग येवं नजो म्हणून ना ताणें, फातकाक कारण ना जावं दी. आनी उपरांत तुमी दीस बुडच्या म्हणसर रागारीत रावचे नाका. रागारीत रावचे ना. कित्याक? पयला पेद्रूक बरयलें पत्र चॅप्टर 5 वर्सेस 8 and 9, 7, 8 and 9 आमकां म्हणटा, 7, 8 आनी 9 वळ आमकां अशें सांगता, जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो दुस्मान चंवसार तुमकां ग्रासूंक राखोन आसा. कसोय एका भुकेल्ल्या सिंहा बरी तो राखोन आसा, तुमकां ग्रासूंक राखोन आसा. आनी हाचो अर्थ सम पाऊल आमकां वर्ततारान दिता आनी म्हणटा, एखादो वेळा तुमी रागारीत रावल्या जाल्यार, तुमी रागारीत आसताय जाल्यार तुमकां तुमचो जंवसार सोडचो ना. त्या देखून राग येवं दी, पूण फातकाक कारण ना जावं दी असो अर्थ जावन आसा. तर राग आयलो उपरांत तो वायट म्हणजे कितें? राग वायट म्हूण आमी सांगना. राग बरोय आसा, पूण आमकां तो कसो उपयोग करी जाय म्हूण आमकां कळीत ना. त्या देखून आमी म्हणटा यूज युअर एंगर कन्स्ट्रक्टिवली अँड प्रोडक्टिवली. इंग्लिशान बरें पडटा तें. कित्याक म्हळ्यार यूज युअर एंगर कन्स्ट्रक्टिवली अँड प्रोडक्टिवली. म्हाका उडस आसा, मदर तेरेसा आपल्या जिवनांत एक धार्मीक भयण जावन आसतना ती कलकत्ताक आयिल्ल्या वेळार तिणें पळयलें कलकत्ताच्या त्या स्ट्रीटांत जायते जाण कश्टताले, जायते पिडेस्त आसले, जायते कोडकार आसले, जायते गायेले आसले, जायते निराश्रीत आसले. हें पळोवन तिका व्हडलो राग येता, जायतो तिका राग येता. रागान ती भरता. रागान ती भरली म्हणून ती सीदा वचना आनी गव्हर्मेंटाक ह्या पार्लिमेंटार वचून धरणी बसना, ह्या थंय वचून स्ट्रायक करिना. ताच्या बदलाक ती तांकां कांयच सांगना. तिचो तो राग कशें ती बऱ्या तरेन उपयोग करता पळया. तिका आयलो तो राग, ती 4 बऱ्या मनाच्या मनशा लागीं वता आनी कितेंय त्या पिडेस्तांक, गरजेवंतांक, निराश्रितांक तांकां जाय जालें बरेंपण आपणावच्या खातीर ती तांचे कडेन कुमक मागता आनी त्यो लोक तिका दिता. आनी त्या देखून त्या जाणांक, त्या लोकांक, गायेल्ल्यांक, पिडेस्तांक सगळ्यांक घेवन ती वता. आनी खंय वता घेवन? ती तिचेंच थोडी घरां बांदता आनी तातूंत तांकां व्हरून दवरता, तांची शुश्रूषा करता. तांणी कोणी मरणाचे तणीर आसा तांणी बरें करून मोराशें तांकां पळयता, तांचे गाय धुता, हर्य करता आनी जायत्या जाणांक ती आपयता येया म्हणून. आनी तिच्या पाटलाव केल्ली चॅरिटी सिस्टरांक कितले आपुरबायचे संस्थे चलोवन आसा. तरी मदर तेरेसाचो एक राग. मदर तेरेसा राग येयलो म्हणून थंय वचून कोणाक राजकीय व्यक्तीक मेळिल्ली जाल्यार कांय जाता जातलें. आनी तो म्हणटालो पळय आमी करया तें करया. ताच्या बदलाक तीच बऱ्या मनाच्या मनशा लागीं गेली आनी तिचो राग वर्ततारान ते प्रगटलो जावन आसा. आनी ह्या देखून आमी कितें करता मोगाच्यान आमच्या जिवनांत जायते फावटी राग येतना हें समजून घेना आमी रागार जावन हेरांक वायट करता. कित्याक राग येता म्हण पळया. जायते जाणां आमकां एक एक्सपेक्टेशन आसा, ह्या मनशान सेंत आसा जाय, ह्या मनशान सेंत चलो जाय, ह्या मनशान सेंत बसो जाय, ह्या मनशान सेंत उलय जाय. ताणें तशें करिनातल्या वेळार म्हाका राग येता, म्हाका इरिटेशन जाता. रागा पयलें म्हाका इरिटेशन जाता. इरिटेशन जालें जाल्यार कितें जाता? इरिटेशन जालें जाल्यार म्हाका बघता ह्या मनशान अशें करूं नजो आसलें, ते जाल्यार म्हाका राग येता. राग येतना हांव कितें करता? वगत बसता आमी
ना राग येताना आमचो टेम्पर इतलो वाडटा की आमी नाका जाल्यार गाळी दिता नाका जाल्यार वायट शब्द उपयोग करता थोड्यांक व्हडल्या थाळ्यान बोब घालता आनी ताचे उपरांत तो मुखलो मनीस कांय म्हणनासतना हें वसोंक पुरो कांय म्हणोंक पुरो जाल्यार तुवें अशें केल्ल्या देखून तुका मागीर कितें जाता मोती भितर बेजार बगता हांवें तशें करूं नजो आसलें हांवें कित्याक ते शब्द सांगूंक जाय आसलें हांवें त्या मनशाक अशें करूं नजो आसलें म्हूण तुज्या मोतीन बगता अशें मोतीन बगतना कितें जाता मोतीन बगले उपरांत तूं थंय बसून आसतना तुज्या मोतीक जायतें असमाधान येता तुजें समाधान होगडोन घेताय आनी हें असमाधान आयिल्ल्या देखून वेन यू फेल्ट बॅड एंड यू फेल्ट सॅड बिकॉज ऑफ दीस त्या कारणा खातीर तुका उपरांत परत इरिटेशन येता इरिटेशन आयिल्लें कितें जाता परतून तुका राग येता पळया तें सर्कल म्हूण आमी सांगें त्या देखून आमी राग उणो करीत जाय ह्या रागार जावन जाल्यार आमी ही असलें एक्सपेक्टेशन असलें काण ये रिप्लेस करीत जाय एक्सेप्ट करीत जाय ताका म्हणटा रिप्लेस ई विथ ये आनी एक्सेप्ट म्हणटना आमी ओपन घेवचें जावंक पुरो हो मनीस हाका कळीत जावना त्या देखून तो थंय वचून बसला ताका मागीर रागा जायची म्हण कांय गरज ना ताका बऱ्याकन सांगल्यार जालें ह्या मनशान हें काम करूं ना ताका म्हाका इरिटेट जायचें म्हण कांय गरज ना ताणें करूं ना म्हणून ताच्या बदलाक ताका सांगल्यार जालें आनी उपरांत तशें करिनाका म्हण थितवण दिल्यार जालें थितवण दिता आसतना ऑटोमॅटिकली ती बिरमतीची जाता आनी रागार जावन जो म्हण तुवें चिंतलें जाल्यार तुका आनी एक रितीर तें करूंक जाता कितें म्हळ्यार त्या मनशा वयर तुवें बिरमत पावत जाय बिरमत म्हळ्यार पिटी म्हणटा आमी ताका आनी ताचे वयर दाळेन मोवळेन तुवें बरो जाय खणवळ्याचे दोळे जेजूचे आसूं जाय त्या देखून जेजू खंयच कडेन गेलो की थंयच कडेन आमी पळयत आसतना जेजू मोवळ्यान दाळ्यान बरयलो खणवळ्यान बरयलो तांकां पळयतना ताचें काळी सुरसुरलें ताचें काळी सुरसुरलें ह्या खातीर सम्यान केल्लें तें बरेंपण सदांच आमी वाखाणत आसतना सम्याच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार राग आयिल्लो ताका त्याच जेरुसलेम टेंपलांत ताणें तांकां सांगलें हें टेंपल देवाचें तुमी तुमच्या व्यापाराक उपयोग करचे न्हय म्हण तांकां भायर धांवडयलें ताचे उपरांत तें आशिल्ल्या लोकां वयर ताका बिरमत बगली जायतो लोक भायर आसलो जायतो लोक सादो आसलो जायतो लोक मागण्या खातीर राखतलो आनी हे व्हड मनीस ग्रेस्त काय देखून तांचे तें बिजनेस चलयत आसतना जेजू म्हणूंक लागलो ह्या मनशांक भितर रिगानांतल्या बऱ्यांनी केलां त्या देखून जेजूचो राग वाडलो आनी त्या मनशा वयर ताका सुरसुरे बगले आनी त्या मनशान भितर येवचे खातीर हांगा व्यापार स्थळ आसलें ताणें नितळ केलें आनी ताणें येवन मागोवंक तांकां आस्पाद कर्ण दिलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेजू तो मोगो आमच्या थंय जियेत आसतना जेच्या मोगांत आमी आसतना रागार जाल्यार तडपडी तो राग बऱ्या तरान उपयोग करूंक कळत जाय तुमकां आनी एक एग्जाम्पल हांव दितां म्हज्या आमच्या घरा पयलें टीव्ही नातिल्ली आनी ह्या वेळार आमी आयताराचें एक सिरियल पळोवंक त्या वेळार एक बरें सिरियल येतालें शक्तिमान म्हणून तें सिरियल पळोवंक आमी सायडीच्या एका घरा वेताले आनी ती सद्दां आयतारा दीस आमकां 71 वरांची टीव्ही आसली 12 तावन 1 ताच्या पयलीं आमी मिस वेताले दोतोन वेताले सगळ्यांक धांवून येताले कित्याक तें सिरियल आमकां मिस जावन वचो चुकून वचो म्हणल्या खातीर हांव आनी म्हजो भाव आनी आमच्या शेजाराचे 2 जाण आसले आनी आमी 4 जाण तांगेर वेताले आनी एका आयतारा ती टीव्ही आमकां ऑन कर दिताली बरी कलर टीव्ही तांगेर आसली आनी व्हडली टीव्ही पळोवन आमकां बारीक खुशी बगताले आमी वचून पळयताले एका वराक तें सिरियल काबार जालें आमी फाटीं येताले आनी फाटीं येता सकली संतोश खुशी थंय पळयलें सगळे आमी त्याच प्रमाणे इल्लें नाटणकार येताले पूण एक फावटी आमी तांच्या घरा वेता आसतना तांचें दार बंद जाल्लें आयतारा सिरियल पळोवंक म्हण आमी वेताले आनी तें दार बंद जाल्लें पळोवन आमी म्हळें कोणी नान गाय घरा म्हण चिंतून लागीं वेता आसतना भायर धांवन कीड घालून भितर धांवन तांणी बोल्ट घाला आनी ह्या वेळार आमी म्हळें ती भितर आसात खंडीत जावन म्हण आमी दार तापटलें आनी म्हळें आमकां दार उगडा आमकां पळोवंक जाय आनी ती आमकां दार काड म्हण आमी सांगलें कोणाची जाग ना त्या वेळार आमचे सांगात आयिल्ले ते आनी 2 भुरगे आशिल्ले तांणी तातूंत एकल्यान कितें केलें हांव पळोवन येता म्हणा लागलो तो फाटल्यान वचून तांच्या किचनाच्या ताणें जनेलांतल्यान वयर सोडून ताणें भितर कोण आसा घेवन पळयलें भितर कोण आसात घेवन पळयतना कोण आसा आवय आनी 2 भुरगीं बरीं पोळे आनी चटणी खावन आसात खंय आनी तो धांवन आयलो म्हणलो भितर आसात पोळे आनी चटणी खातात ते वेळार आमकां आनीकी चड जालें आमचो उद्वेग आनी आमी दार तापटले आनी म्हळें आंटी आमकां दार काड आतां सिरियल टायम जालो 12:05 जालीं सिरियल आराम जालें
कितले आमी बोब गॅलरीत आनी दार काडूना आमी तापडले तें गेले हें गेले कितले बोब घाली 12-15 जालीं दार काडूना 12:30 जालीं 12:30 जालीं दार काडूना 1:45 जाले आतां आमची मुखां म्हळ्यार इतली ल्हान जाली आनी ह्या वेळार आमी कितें केलें आमी सीद आयल्या बेजाराचे मुखामळ करून ते तांच्या घरा गेले हांव आनी म्हजो भाव आमगेर येवन आमगेर सोफा आसलो त्या सोफ्यार बसल्या आनी एक वर उतरलें पळोवन आमची माय म्हणाली कितें काय आज भुरगे येवनात म्हूण पळोवंक भायर येवन पळयतना कितें पळोवचें आमी दोगी जाण बसल्या माय म्हणाली आज कितें जालें कितें आज कांय तुमच्या थंय संतोश ना कितें बेजार येत आसत ताका आमी म्हळें माय तिणें आमकां टीव्ही पळोवंक सोडूना कितें करंटांतलें ना ती भितरल्यान बोल्ट घालून भितर बसल्यांत आनी आमी कितली बोब घाली जाल्यार ताणें आमकां टीव्ही उक्ती करूना दार उक्तें करूना टीव्ही आमकां दाखोवंक ताणें दारा भितर वचोंक सोडूना अशें आसतना आमच्या मायक बार राग आयलो आमच्या माय येयली गोरशी बरी गोरशी आनी तिचे सगळे मुखामळ तामशें जालें आनी तामशें जाल्ले क्षण आमकां मायक आमचो राग आयलो की तांचो राग आयलो म्हणून आमी मावून रावल्या आनी ह्या वेळार माय विचार लागली तिणें दार काडून गी ना भितर ती आसली गी वय त्या वेळार म्हज्या मायक आयिल्लो राग म्हणे पळय जर तिणें मोट धरली आनी ह्या वेळार तिच्या रागा देखून ती उठोन सीदा गेली आनी उठोन तांकां वचोन तांच्या दारां मारन म्हणा लागली कितें म्हज्या भुरग्यांक टीव्ही पळोवंक दिवना आतां चिंती नाकात म्हज्या मायन तशें केलें म्हणून म्हज्या मायन तशें करूंक ना म्हजी माय म्हणा लागली वय गे पुता तुमकां पळोवंक सोडूना गे जायत म्हणा लागली तिचो राग थंयच निवरलो तिणें आनी दुसरे दीस सकाळीं आमकां माय म्हणा लागली हांव जिकें भायर वचोन येता तुमी घरांत रावा ल्हान ल्हान कामां आसात तीं करा पुलां बांदा आनी तो आयलो जाल्यार ताका चेंडूकन दी आमकां तें कळीत आसलें सगळें पुलांचें काम आमकां कळीत आसलें आमी तशें केलें आनी माय गेल्ली खंय वता म्हूण आमी माय कडेन विचारनातले कित्याक आमकां एक संवय आसली मायन सांगलें कोणाक खंय वतात म्हूण एक विचारनाकात कित्याक थोड्यांक तें जायना त्या खातीर आमी विचारूना तिकाय आनी ती गेल्ली सांजे 4 वरां जाताना आमच्या आंगणाक एक रिक्षा येवन रावलें आनी रिक्षा येवन रावता आसतना म्हज्या भावाक बारीक अशी धाकट्या भावाक तो उडी मारन नासोंक लागलो कित्याक की म्हळ्यार रिक्षा आयल्यार सैरी आयली म्हण अर्थ पयलींच्या काळार सैरी आयल्यार मात घरांत पोळी करताली इडली या पोळे करताली नातल्यार आमकां कांय आसलें काले शीत जेवचें आसलें ताका बारीक अशी आमगे सैरी आयली म्हण हो नासोंक सोर कोण आयल्यान म्हण हाणें पळोवना रिक्षा भितर नासोंक सोर जालो आनी एणे धांवूंक सोर जालो अशें म्हणटाना पळयलें रिक्षा धांवन म्हजी माय देंवता पयले फावटी आमच्या मायन रिक्षार येवचें पळोवचें आमी आनी माय येवन देंवली देंवले उपरांत आमी म्हळ्यार माय तूं रिक्षार आयल्या वय हांव रिक्षार आयलो आनी तो रिक्षा अंकल तोय देंवलो आनी ताणें एक व्हडलो बॉक्स काडून सकयल दवरलो आनी सकयल दवरल्या वेळार आमी माय कडेन विचारलें माय हें कितें माय म्हणा लागली काल तुमकां त्या आंटीन टीव्ही पळोवंक सोडूना न्ही गे त्या देखून म्हाका बारी बेजार जालें राग आयलो त्या देखून म्हजे कडेन आसलेले पयशे आनी आमच्या पुलकाराक आनी इल्ले एडवान्स विचारले ते दोनी घालून हांवें एक तुमकां ब्लॅक एंड व्हायट टीव्ही हाडल्या तितलें आयकलेंच आमच्या संतोशाक मीत मीर ना आमी धांवल्या धांवोन वचोन त्या दोगा भुरग्यांक सांगलें हाणी मुखार ते आंटी करपाची गरज ना तुमी हांगाच रावा आमगेर या आमगेर येवन तुमी टीव्ही पळयल्यार पुरो आमगेर टीव्ही हाडल्या पळया मोगाचें न्हू मायन त्या रिक्षाकाराक ताचें भाडें दिलें आनी ताका धाडलें आनी त्या दळा आमी तो बॉक्स ओपन करता म्हणून राखोन रावल्या आनी मायक आमी सांगलें माय तुवें टीव्ही हाडल्या आमकां फाल्यां आमकां टीव्ही हांगा माय म्हणा लागली खंय वेची गरज ना आमच्या घरांत टीव्ही आसा तुमकां जाय कितल्या वेळाक पळयताले आयतारा त्याच वेळाक तुमी पळया म्हणा लागली पळया राग म्हज्या मायचो टीव्ही तिणें पळोवंक सोडिनातल्या देखून जायत तो वाडलो तें पळोवन ती तांच्या घरा वचोन तांकां विचारुना तांकां सवाल करुना कित्याक तुमी म्हज्या भुरग्यांक पळोवंक सोडूना कित्याक तुमी म्हज्या भुरग्यांक दार काडूना म्हूण तिणें विचारुना कित्याक घर तांचें हिणें तांगेर वचोन विचारल्यार झगडे जाते आसले तुज्या भुरग्यांक हांवें कित्याक दी जाय हांवें कित्याक दाखय जाय म्हूण तिणें विचारीत आसलें ताच्या बदलाक म्हज्या मायन केलें इतलेंच म्हजी माय म्हणूंक लागली म्हज्या भुरग्यांक हांव सोडून घालची ना म्हज्या भुरग्यांक हांव कितें जाय तें दितालीं आनी त्या खातीर मायन वचोन कश्ट जाल्यारी आमकां एक टीव्ही हाडिल्ली आतां पळया
एकेदो म्हज्या मांयक त्या दीस राग येनासलो जाल्यार तुमकां टीव्ही पळोवंक सोडून हांगी बरें जालें म्हण सांगलें जाल्यार आमकां टीव्ही येती आसलें ना. मांयक जायतो राग येयलो, सोडलो तकलेक, इतलो राग येयलो आमी पळोवंकूच ना त्या दाळा. तितलो राग तिका आयिल्लो. पूण आयिल्लो राग बऱ्या तरान तिणें उपयोग केलो. यूज युअर एंगर कन्स्ट्रक्टिवली अँड प्रोडक्टिवली. त्या देखून तिच्या रागा देखून कितल्यागे वर्सां उपरांत आमकां येवची टीव्ही तेच वर्सा आयली, तेच नेक्स्ट डे आमकां आयल्या. हें घडयल्लें घडीत आयतारा सोमारा दीस मागीर टीव्ही हाडल्या म्हळ्यार नेक्स्ट आयताराक आमकां कांय हरकत जावं नजो, आमकां टीव्ही ना म्हण जावं नजो म्हणल्या खातीर मायचो राग तिणें कितलो आपुरबाय तरान निवारलो. आज जायत्या जाणांक आमकां राग म्हणटाच आमी म्हणटा राग वायट ना. राग तुका कसो उपयोग करीत जाय म्हण कळीत जालें जाल्यार तो राग बऱ्याक पडटा. जायत्या जाणांक आतां तसलो राग येता आसतना तांणी बरीं कामां करचीं आसात. आमकां जिमेदारी ताणें की उडास आसा म्हाका केदळा येपटी म्हाका राग आयिल्लो येपटी. राग आयिल्लो म्हणून आनी एका नोविसाक हांवें जायते वचोन त्या कॉलरान धरिल्लें आसा. आनी आमी त्या दाळा इतले कालते जावन जियोंक आसा, राग आमकां येवं नजो म्हण आसा. पूण दडबडी आमी शिकता आसतना तरबेती घेता आसतना राग येता. तो गेलो आनी तो म्हणा लागलो, नोईज मास्टर सांगा लागलो, या ब्रदर रिचीन म्हाका गोमट्याक हात घालो, म्हजे कॉलर धरलो, म्हाका जे रागार जालो. म्हाका आतां खंय वो म्हाका घरा वचोन सांगता काय नोईज मास्टर. केदाळाय आमचे वडील तितले सूख केल्यार घरा वचोन सांगतात. पूण ताणें म्हाका कांय सांगो ना. ताचे बदला तो म्हाका आपे लागलो आनी आमकां दोगांयकी कोणें जो कॉलर हांवें धरला, कोणें कंप्लेंट केला ताका आनी म्हाका दोगांकी आपण व्हरून गेलो. आमी फाटल्यान रागार एकामेकाक पळयता वाच्या देवन आनी कित्याक सांगचें आसलें. आनी तो चिंता म्हाका आतां कळ्ळें म्हणून व्हडलें पनिशमेंट दिता म्हणून तो बारीक कुशेंत आसा. आनी अशें आसता म्हाका राग आयला आनी की रागांत हांव मुठी धरता फाटल्यान. आनी तो गेलो आनी आमी ते एक सक्कडी आमचे कृशीचे उपकरण धरचे एक रूम आसलें थंय जावन एक पिकास काडलें आनी एक कोरें काडलें. पिकास म्हज्या हातान दिलें, कोरें ताच्या हातान दिलें. आनी तो म्हाका आमकां आपण व्हरून गेलो गार्डनाक आनी म्हणा लागलो, हांगा 10 माड आसात, 10 माड उस्तून ताचे सगळे हातां तुमी करी जाय आनी ती माती कोसय जाय. एकल्यान उस्ती जाय आनी एकल्यान माती पिठो करीत जाय, कोसय जाय. आनी आमी 1, 2, 3 माड कोणटा आसतनांत पुरासाण जाली. 10 माड दिल्यात आनी ते 10 माड कोसयता आसतना कोणटा आसतना कोणाक जाय पुरासाणेन हात धुवूंक सगळे 10 जायना वचोंक जायना कित्याक म्हळ्यार तें ऑर्डर. आनी ते 10 जाल्ले आमी गेले. हांव वेता आसतना नोईज मास्टर रावला आनी म्हणा लागलो, आतां पळया वचोन तसो कॉलार धर. आतां कॉलार खंय धरचो, हात बुरा, दूख कुटले हात, बळ ना, सगळं गामेला आनी अशें आसता जायना. पळया एका वडिलान आपल्या नोवीस भुरग्यांक कशें तरबेती दिल्ली. आपुरबाय तरान 10 माडांक मुळाक गेल्ल्या बरें जालें, दुसऱ्यांक कामाक हाडिचें म्हण येना. आनी आमचो रागी निवरलो आनी आमी ते 10 माड सगळे कोसोन कोणून हादा करून येता आसतना एकामेकाक मुठी मारून एकामेका कडेन बरें करून उलोवन आयले एकामेकाक. ताचे उपरांत आमी कांय द्वेश दवरूंक ना कित्याक आमकां आमच्या वडिलान एक भोव आपुरबायचें लिसांव शिकयल्लें, तुका राग आयिल्ल्या वेळार तो बऱ्या तरान उपयोग करून घे. ताणें एक दोळ आमकां सांग धाडी येता आसलें, म्हाका तूं धाडी येता आसलें, ताकाय धाडी येता आसलें दोगांकी. कित्याक तुमी झगडल्यात म्हण धाडी येता आसलें, धाडून ना ताणें ताच्या बदलाक भोव आपुरबायचें लिसांव दिलें. तर राग येता आसतना आमी तो कसो उपयोग करीत जाय, कसो प्रोडक्टिवली यूज करीत जाय म्हूण आमकां कळीत जालें जाल्यार खंडीत जावन आमची चूक जायना. ताच्या बदलाक बऱ्या तरान आमी ते उपयोग करून घेता. आनी आमकां राग आयलो म्हणून आमी बेजार पावोंक नजो. बऱ्या तरान उपयोग कर, ताचे देखून कितलें बरेंपण जाता. हें एक मात्र ताणें दिल्लें, त्या देखून देवाचें वर्तेपण आमकां राग येता आसतना आमी कालतेपणांत तें बऱ्यापणाक जियोंक आमी साकया. देवाचो आदार मागया. सरस्वती देव आमचे सांगता सदांच आसा. राग पातकाक कारण ना जावं दी. बऱ्या तरान उपयोग करन तसो परिणाम बरो जावच्याक आमी सुम्यातें एक जावया. आमेन.
Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी आम्ही दिवी घालूया आणि जेजूक आमचे मध्ये स्वागत आम्ही दिव्या. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधना देवा बापा, आराधना जेजू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रात्म्या, आराधना त्रिएक देवा. सगळी सांगता आराधना देवा बापा, आराधना जेजू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रात्म्या, आराधना त्रिएक देवा. Efescaraं pările citim. Pancea visforan tu se vulintă. Meltam ca de bo apurbaयची उतार. एक आमंत्रण आमच्या देवाचे. जर तर आम्ही चलता त्या मोगाच्या वाटे आणि आम्ही मोग करता जशे ख्रिस्तान आमचो मोग केलो आणि आमचे पासत आपणाकच दिलो. एक बो आपुरबायचे एक परमळीत भेट आणि एक भेटवणी आम्ही जेजूक देवाक समर्पिता. आयचे दिसा मोगा गावन आनी भिण्णो व्हडा मोगान जेजू मुखार आमी येवया ताका आराधन करून. आराधना देवा बापा, आराधना जेजू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रात्म्या, आराधना त्रिएक देवा, आराधना देवा बापा, आराधना जेजू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रात्म्या, आराधना त्रिएक देवा. हे म्हजे आराधन देवाक मानता तसलें जायसे तर हांवें मोगाची वाट धरूंक जाय. त्या मोगाच्या वाटेन हांवें चलोंक जाय जशें जेजू चल्लो. म्हजे भितर आसा तें सगळें खंयचे म्हज्या ह्या वाटेक आडखळी म्हज्या देवा हांव तुका भेटून दिता. ह्या वेळार हांव तुका आराधन करता तेन्ना धाड तुजो पवित्र आत्मो म्हजेर. दी म्हाका तुजी जाणवाय पवित्र आत्म्याची आनी तुका मानता त्या वाटेन चलोवंक, तुका मानता तें करूंक म्हाका घटाय मेळटली. सर्गातावन देवोन आयल्या देवा, तूं आयलाय हुंड्याच्या रुपान. सर्गातावन देवोन आयल्या देवा, तूं आयलाय हुंड्याच्या रुपान. तुका वरदान कोता भक्तीपणी तुजे मुखार येता. तुका वरदान
वरांक बुडिल्ले चिटीन 22 आनी 20 उडींत बागेवन पावलो म्हणटा क्रिस्त सोवे हांव कुर्सायलो आसा आतां हांव जियेना बागार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता तें जिवीत हांव जियेता ह्या म्हज्या कुडींत बावट्टान म्हज्या देवाच्या पुताचे दवरल्या त्या बावट्टान तो देवाचो पूत कोणें म्हजो मोग केला आनी म्हजे पासत आपणाकच दिला मोगाळ भावन आनी भिन्नो आमंत्रण घेवन पावलुचें जियोंक आमी क्रिस्ता खातीर आमचे आदले आमचे पोरणे आमकांच खुशी आसा तसलें जियोवचें तें जिवीत आज आमी बंद करया आनी जेजूक जाय तशें जियोंक आमी फुडें सरया आराधना देवा बापा आराधना जेजू क्रिस्ता आराधना पवित्रत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना आराधना देवा बापा आराधना जेजू क्रिस्ता आराधना पवित्रत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना आराधना देवा बापा आराधना जेजू क्रिस्ता आराधना पवित्रत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना देवा बापा आराधना जेजू क्रिस्ता आराधना पवित्रत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना त्रिएक देवा आराधना त्रिएक देवा हालेलुया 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 सगळी आमी सांगात देवाची स्तुती करया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aradhana Deva Bapa. Aradhana Jesu Krista. Aradhana Pavitratmya. Aradhana Triek Deva. आराधना देवा बापा आराधना जेजू क्रिस्ता आराधना पवित्रत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना देवा बापा आराधना जेजू क्रिस्ता आराधना पवित्रत्म्या आराधना त्रिएक देवा आराधना त्रिएक देवा आराधना त्रिएक देवा व्हडा समाधानेन समया मुखार आमी बसया आमचे दोळे उक्ते कर न जेजूकूच आमी पळोवया कितली आपुरबाय ताची उंड्या रुपार तो आयला आमचे मदें ताकाच आमी देखता ताकाच आमी पळयता तो उंडो आनी त्या रुपार जेजू आयला अशें न्हय एमावस त्या घडितांत आमकां स्पश्ट कळोवन येता कसो जेजू उंडोच जावन बदलता पवित्र मेसाच्या बलिदाना वेळार जेन्ना एक पाद्री आपल्या हातांतली ती देणी देवाक भेटवून दिता आनी देवाक उलो मारता धाडूंक पवित्र आत्म्याक त्या देण्यांचेर
खरेंच पवित्र आत्मो देवून येता. आणि जेतना महाप्रार्थना वेळार फादर जेजून निमाणे जेवणार मोडली ती उतरां उस्सारता, जेजूचो शब्द उस्सारता, बदलता जावं ती कूड जेजूची. जे मोगाळ पावनांनी बिण्णो हातांनी केल्लो एक दोवो हलको उंडो न्हय आमी जेजूक पळयता. ताचेरच आमी आमची दिश्ट दवरया. आनी काळजांत हांव ताचे लागीं मागया. मोगाळा सोम्या जेजू, आज ह्या तुज्या हाजीरपणान आमी एकठांय जाता. तुका मान करूंक, आराधन करूंक, आमचो मोग तुका आमी दाखोवंक ह्या पवित्र साक्रामेंतान. कालच्याच दिसा आमी केला तो व्हरतो समारंभ, ती परब तुज्या कुडी रक्ताची. कितलें वर्तें, कितलें बळादीक, कितलें शक्तिवंत तें रगत म्हाका म्हज्या पातकांत हांव सोडूंक ताच्यान जाता म्हणलो विश्वास म्हाका आयला. तुजो व्हरतो मोग म्हजे खातीर हांव नियाळटना. आमचेर तुवें ओतिल्ली ती साबार देणी ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणा वरवीं ह्या पवित्र साक्रामेंतान त्या पासून आमकां जाय तुका वाखणूंक, तुका आराधन करूंक, तुका अर्घां दिवंक. धन्य देवा, ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणाचेर आमचो बावार्थ वाडय सडय. जशें तुज्या जिवितांत व्हड कठीण परिस्थिती आयली आनी तूं बापा लागीं गेलोय त्या गेत्सेमनी म्हळ्यार मोळ्यांत मागणी करूंक, त्याच भाशेन आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत जावं कश्टांची, दुखाची या अपमानाची वा सुखाची तुज्या पांयांतळार येवंक ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आनी तुज्या तावन गटाय घेवंक आमकां फावो कर. धन्य. आयचे दिसा जाय म्हाका तुजो उपकार नियाळूंक आनी म्हजे हात तुजे मुखार उबारूंक. जाय म्हाका धन्या देवा तुजो व्हरतो मोग नियाळूंक आनी म्हजे भितर आसा तें सगळें तुका समर्पूंक. तुजो उपकार नियाळन हांव तुका वाखणी दितना एक म्हजे मागणें हांव तुका भेटयता. म्हज्या धन्या कृपा दी म्हाका घडयेन घडी तें तुजे मुखा मोळ हांवें पळोवंक तुज्या सारकें हांवें जावच्याक. स्तुती तोंडान घेवून निसुपकारी काळजान सोम्या हांव वाखणटा. म्हजे हात उबारून स्तुती तोंडान घेवून निसुपकारी सोम्याक हांव वाखणटा. सोम्या हांव वाखणटा, हांव तुका वाखणटा. निसुपकारी काळजान सोम्याक वाखणटा. हांव
tu kawa kanta, how tu kawa kanta, ni sukari kansa, somya kawa kanta. Somya mukara mitibig hallelujah. ताचे मुखामोळ आमी पळयत रावया. ताचे बेसांव आमकां कितलें चड गरजेचें तें आमी समजून घेवया. आनी वेळार आमकांच आमी समर्पून तें ताचें बेसांव घेवंक आमी तयार जावया. जर तर ह्या वेळार तुज्या कुटुंबा सांगाता तूं आसाय किरीतपणी माग तुज्या कुटुंबाच्या एकेका सांद्या पासत. आनी जर तर तूं एकसरो आसाय आत्मीक तरान घेवन ये तांकां जेसू मुखार. हांव तुजो मोखता, हांव तुजो मोखता, नी सुखारी काळजान सोम्या मोखता. हांव तुजो मोखता, हांव तुजो मोखता, नी सुखारी काळजान सोम्या मोखता. हांव तुका शेता, हांव तुका शेता, नी सुखारी काळजान सोम्या हांव शेता, सोम्या हांव शेता, सोम्या हांव शेता.